आमच्या वांगडा आसा आमचो सानंद्रेचो MLA विरेश बोरकर आणि आज आमची प्रेस कॉन्फरन्स आसा ती गोवा युनिव्हर्सिटीच्या मुद्द्याचेर। सगळे जाण जाणा की गोवा युनिव्हर्सिटी ही गोयच्या शिक्षण क्षेत्रांत कितलो एक इम्पॉर्टंट घटक आसा तो। गोवा युनिव्हर्सिटी ही गोयची एकूच अशी युनिव्हर्सिटी आसा ज्या जाग्याचेर भुरगे वयतात, हायर एज्युकेशन घेतात, थंय PhDs करतात, स्कॉलर जातात आणि थंय कामाकूय वयतात आणि थंयच्यान भायरूय बरे बरे इन्स्टिट्यूशनांत बरे बरे ऑर्गनायझेशनांत वचून काम करतात, व्हडल्या व्हडल्या पोजिशनाचेर काम करतात। आता एक अशी गजाल घडली की थंयचो जो गोवा युनिव्हर्सिटीचो वायस चॅन्सलर आसा डॉ. मेनन, तेणे एक स्टेटमेंट केलें। तेजें स्टेटमेंट आमी वाचलें। त्या स्टेटमेंटान आमकां अशें दिसलें की तो गोंयचे जे आमचे भुरगे आसात, गोंयचे जे तरणाटे आसात जे गोवा युनिव्हर्सिटीन काम करपाक सोदतात तांकां तेंचेर खंय तरी इनजस्टीस करपाक सोदतात। आमी अशेंय वाचलें की तो म्हणटा की गोंयचे जे युनिव्हर्सिटीचे रँकींग आसा, NIRF जे रँकींग आसा, ते रँकींग बिकॉज ऑफ डॉमिसायल ते रँकींग कमी जाता, नाजाल्यार देंवता, नाजाल्यार वाडना, असो तो आपले स्टेटमेंट करता। हे स्टेटमेंट आमकां अजिबात मान्य ना, कित्याक हे स्टेटमेंट जेन्ना तो करता की डॉमिसायल भुरग्यांक हांगा घेता म्हणून जर आमचे रँकींग देंवता अशें जर तो म्हणटा जाल्यार हो आमच्या गोंयच्या स्कॉलरांचेर, गोंयच्या भुरग्यांचेर आनी गोंयकारांचो एक इन्सल्ट असो आसा, असो आमकां तरी दिसता। कित्याक गोंयांत इतले स्कॉलर जावन गेले, इतले सायंटिस्ट जावन गेले, कितलेशेच अजून आसात आनी कितलेशेच जगाच्या फाटीर व्हडल्या व्हडल्या ऑर्गनायझेशन, व्हडल्या व्हडल्या इन्स्टिट्यूशनांत बऱ्या बऱ्या जाग्याचेर काम करतात। आनी आयज जेन्ना हो मेनन, हो वायस चॅन्सलर जेन्ना अशें स्टेटमेंट करता तेन्ना ताचो निशेध जावपाक जाय। फक्त तुम्ही गोंयकारांक थंय कामाक घेता म्हणून जर आमचे रँकींग देंवता जर तो म्हणटा, NIRF रँकींग जर देंवता म्हणटा, हें फूल चुकीचें आसा। वायस चॅन्सलरा कडेन आमी तेका विचारपाक सोदता की तुज्या कडेन कसलो डेटा आसा, कसलो सायंटिफीक एविडन्स आसा की गोंयकारांक घेता तुमी म्हणून युनिव्हर्सिटीचे रँकींग देंवता, हें तें दाखोवचें, हें प्रेझेंटेशन तेणी करचें। लोकांकूय कळपाक जाय की गोंयकार जो युनिव्हर्सिटीन काम करता तो लायकीचो आसा काय ना तो। कित्याक आमकां तरी दिसता, आर्जीक तरी दिसता, जो आमचो गोंयकार थंय काम करता तो लायकेचो आसा, आनी मेननाक जर दिसता ते लायकेचे ना आनी फुडें जे गोंयकार रिक्रूट करतले ते लायकेचे नासतले आनी तांकां लागून गोंयकारांक लागून रँकींग देंवता जाल्यार हें चुकीचें आसा। रँकींग देंवपाक भरपूर गजाली रिस्पॉन्सिबल आसा। भितर युनिव्हर्सिटीची इंटरनल इनएफिशियन्सी आसलेली, मागीर डिपार्टमेंटल जो रिसर्च वर्क आसतलो तो आसतलो, मागीर जो रिसर्च करता तांकां जो सपोर्ट दिवपाक जाय तो सपोर्टाक लागून आसतले, लायब्ररीचो जो अंडरयूज जाता ते आसतले, अशे भरपूर गजाली आसा जेका लागून हे रँकींग देंवता आसतले। विदाउट एनी प्रॉपर स्टडी ऑफ, विदाउट एनी एविडन्स हो स्टेटमेंट करप हो चुकीचो आसा। आनी हो स्टेटमेंटूय केला तेणी जाल्यार तो बेश्टो करूंक ना। आयज कितें जालां तुमी पळयता, तो NIO जावं, तो गोवा शिपयार्ड जावं, आनी आतां ही गोवा युनिव्हर्सिटी, हे सगळ्यांचे जे हेड जे आमी व्हरून बसयला हे सगळे भायले, आनी हे भायले जे हेड आयज गोंयांत येवन बसलात पळय हांकां आपल्या लोकांक थंय भरपाक जाय, आनी म्हणून हांकां गोंयकार थंय कामाक नाका म्हणून हांच्या पोटान दुखपाक लागता। हो जो मेनन आसा हो केरळाच्यान येयला, गोंयांत रावला, इतली वर्सां तो आतां युनिव्हर्सिटीन आसा, पूण कोंकणीक रिस्पेक्ट दिवपाक जाय हें तेच्या मनान ना, गोंयकारांक रिस्पेक्ट दिवपाक जाय हें तेच्या मनान ना, गोंयकारांक युनिव्हर्सिटीन तुच्छ लेखप, भायल्यांक प्रिफरन्स दिवप, हें सगळें काम सद्या युनिव्हर्सिटीन चल्ललें आहा। आनी आमी जेन्ना भायले म्हणटा, आमी जेन्ना आउटसायडर म्हणटा तेन्ना आमकां क्वेश्चन घालतात की आमचेच गोंयकार क्वेश्चन करता की तांकां तुमी भायले कित्याक म्हणटा, आउटसायडर कित्याक म्हणटा, आमी तांकां ब्लेम कित्याक करता। ब्लेम ह्या कारणाक लागून करता कित्याक ते गोंयांत येतात आपले करियर करपाक, पूण आपले करियर करता आसतना ते गोंयकारांचे करियराची वाट लायता।
गोंयकाराच्या फ्युचराची ते वाट लायता आनी आपल्या स्टेटींतल्यान लोकांक हांगा हाडटा, आपणाक जाय तांकां गोंयांत हाडटात आनी तांकां बरी बरी पोझिशन दितात, तांकां वयर काडटात आनी गोंयकारांक आमच्या सायडलायन करतात, गोंयकारांक आमच्या शिकोवन घरा बसपाक लायता। आनी आतां तसोच मास्टर प्लॅन ह्या मेननान केल्लो आसा। हे मेननाक जाय गोंयचे डॉमिसायल ह्या युनिव्हर्सिटीन जॉबाक लागून जे 15 इयर्स डॉमिसायल लागता ते डॉमिसायल काडपाचे म्हणून तेका तशें दिसता आनी तेका लागून एक कारण तो सांगता। आनी डॉमिसायल काडले म्हटल्यार ऑटोमॅटीक कोंकणी लँग्वेजीचे जे क्रायटेरिया आसा, कोंकणी आनी प्रिफरेबली मराठी, हे दोनूय लँग्वेजी काडून उडोवपाचे तेच्या मनान आसा। आनी हो मास्टर प्लॅन तेणे आतां तयार केल्लो आसा। आनी हे केले आसतना तो कितें करता, अशें कितें तरी न्यू सब्जेक्ट्स तो हाडटा जे गोंयांत केन्ना शिकोवकूच ना, युनिव्हर्सिटीन केन्ना शिकोवकूच ना, अशें ते इंट्रोड्यूस करपाक सोदता, सो दॅट तेचे जे मनीस आसा तांकां हांगा एकोमोडेट करपाचे। आनी हो सगळो प्री प्लॅन्ड आसा। आमी डायरेक्ट आरोप लायता की आपले हे जे पोझिशन्स आसा हे ऑलरेडी कोणाक दिवपाचे ते थारलेले आसा, हेंच्यांनी थारायल्ले आसा। गोंयकारांक सायडलायन करून आपल्या मनशांक भितर घालपाक लागून नवे नवे कोर्स इंट्रोड्यूस करपाचो षडयंत्र कॉन्स्पिरसी हांगा चल्लेली आसा आनी ते आपल्या लोकांक हांगा भरतले आनी गोंयकारांक सायडलायन करतले। ही युनिव्हर्सिटी, ही स्टेट युनिव्हर्सिटी गोंयच्या राज्याच्या आमच्या बजेटाचेर आनी फंडाचेर चलता। ही युनिव्हर्सिटी गोंयांत इतल्याक लागून केल्ली की आमच्या गोंयकारांक थंय शिकपाक एक मिडियम मेळचें, गोंयकारांक थंय एम्प्लॉयमेंट मेळचें, त्या युनिव्हर्सिटीन गोंयकार तयार जावचे आनी फुडें वयचे म्हणून। पूण आयज हीच युनिव्हर्सिटी हो मेनन हीच युनिव्हर्सिटी एक नॅशनल रिक्रुटमेंट एजन्सी कशी यूज करपाक सोदता, जे सगळ्या डॉमिसायल काडून सगळ्या भायल्या लोकांक गोंयांत घेवपाक हांगा युनिव्हर्सिटीन घेवपाचे आनी एक ऑल इंडियाची युनिव्हर्सिटी कशी वागोवपाची। आयज जेन्ना हांव म्हणटा की गोंयच्या भुरग्यांक घेता डॉमिसायल दवरला म्हणून रँकिंग देंवता, हो जो गोंयचो इन्सल्ट आसा गोंयच्या भुरग्यांचो